wherein we are going to have the second liberation of Goa. And as you have seen the new winds of change, and I'm sure this new winds of change which are sweeping is going to get rid of the governance of the divisive forces, of the tyranny, of corruption, of nepotism, unemployment, destruction of environment. तांचे पार्टीचे आयज मेरेन सुदीन ढवळीकराक वालोर दिवपाचो कारण बीजेपीन खूप प्रयत्न केल्लो एमजीपीचो म्हणजे एमजीपी सोपोवपाक लागून, पूण सुदीन ढवळीकर आनी त्यांचे बंधू बाब दीपक ढवळीकर हांच्यांनी हो पक्ष तसोच गोंयकारां मदीं दवरलो आनी आयज म्हाका दिसता भविष्यान एक वेगळे तरेचो पर्व येवपाचो आहा गोंयान आनी त्या पर्वान आदली सगळ्यांत पोरणी जी एमजीपी पार्टी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी टीएमसी जे हालींच गोंयान येयल्ली आहा मेळोन बीजेपी सारकिल्ल्या भस्मासूर सरकाराक जर गोंयसून हद्दपार करतले ताळी दोन हातीन वाजता, ताळी दोन हातीन वाजता, दोगूय फुडें सरले.